बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जुओं सवंजेल आवस्वर 11वी वोळ. जॉन chapter 10 verse 11. हांव बरो गवळी बकऱ्यां बसत आपलो जीव दिता. वैमगचनो आज पास्कांचो 4थो आयतार जेजू बऱ्या गवळ्याचो आयतार जावन आसा आनी तशेंच देव आपोवण्याचो आयतारय जावन आसा. तर जेजू बऱ्या गवळ्या संगी मेळोन 1 घंटो आमी करसूंक ताचो ताळो आयकोन सांगाता जमल्या आसा. दिमी गेल्या जेजू बऱ्या गवळ्याक ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गवया आमी आराधनाचें गीत आमच्या दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितां नव्या बुकांत A3 page 20 जेजू बऱ्या गवळ्या. जेजू बरो गवळी आमचे खातीर जीव दिल्लो, आमचे खातीर संवसार आयलो, आमचे खातीर कुर्सार मरोन आमचे खातीर तो जैतवन जाल्लो, पुनर्जीवन जाल्लो. भोव पवित्र सक्रामेंतान खरोच हजर आसा. जेजू बऱ्या गवळ्याक आमी आराधन करया, मान करया. जेजू बऱ्या गवळ्या संगी थोडो वेळ आमी आस करसिया, 1 वर, आनी ताचे थंय संतोष पावया. तो आमकां ह्या जिवितांत संतोष भरीत करता मात्र न्ही, ससान जिवीत आमकां दिता. ताका आराधन, मान आनी महिमा आमी दिवया. जेजू बऱ्या गवळ्या. जेजू सुंदर बोदुलो बरतारा सूर्या प्रास्पर जळी मोवा प्रासर रुची मोक्षी सुखी समेस
सासांसु दिसर बक्षी बक्षी सुमे करतो माका कुर्बेस्त जात से पोइन काबा सासांसु दिसर आराधना करें हालेलुया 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 जेसु बरो गवळी आमची खातीर जीव दिलो आमची जतन केलो आमकां कृपेन बरोवन आज ताचे सगळे वो वेळ करसूंक आमकां फावो केलो वो पवित्र सक्रामेंत आमचे खातीर दरासा तो सुमे आमचो बरो गवळी तुका सांव मान सुम्या तुका सांव आराधना आनी सरमान आनी होगलाप हालेलुया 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 लॉर्ड आराधना मान आनी महिमा तुका सुम्या आमच्या बऱ्या गवळ्या आमचे खातीर आपल्या बकऱ्या शेळयां खातीर जीव दिल्ले आमचे जतन केल्ले आमचे सगळे सदां आसचे पवित्र सक्रामेंत दार जाल्ले आराधना मान आनी महिमा तुका स्तुती तुका हालेलुया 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 सुम्या जेसू बरो गवळी जो आमच्या वंजलांत तो आमकां सांगता म्हज्या बकऱ्यां बसो तूं हांव म्हजो जीव दिता म्हणून आमचे खातीर जीव दिलो आमचे खातीर कुटसार मेल्लो आनी आमचे पासो जैते वन जावन पुनर्जीवन जावन आसासनाक जियेता तो आमचे सवय सदां आसा वो पवित्र सक्रामेंतान तो खरोच हजार जाला ताका आमी अर्गां दिवंक मुखार सरया किर्तन 20:3 बऱ्या गवळ्याचें किर्तन आमी जाणा आसा तो बरो गवळी कितें करता हें किर्तन आमकां सांगता दाविदाचें किर्तन तें आमचें करया किर्तन 20:3 पयली वोळ तावन सवी वोळ Psalm 23 verses 1 to 6 म्हजे उपरांत तुमी म्हणा सर्वेस्पोर म्हजो गवळी सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना पांचव्या सर्वच्या मैदानांचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता काळक्या फालक्यांत हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवें आसाय तुजो दांडो तुझें बेत म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मनांच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं म्हणटाय म्हजें माथें तेलान मागताय म्हजें पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो अर्गां तुका सुमयान जेजू होगलाप तुका सुमयान जेजू महिमा तुका सुमयान जेजू स्तुती तुका सुमयान जेजू वंदन तुका सुमयान जेजू हालेलुया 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 जेजू बऱ्या गवळ्या आमकां राखल्या सांबाळलेल्या आमकां जीव दिल्ल्या आमचे खातीर ह्या संवसारी आयिल्ल्या आमची पातकां आमची पिडाशिडां आमचे श्राप आमचे वायट सगळे आपल्या कुडींत कुडसार वावयल्ल्या सैतानाक दुस्मनाक नाश केल्ल्या आमकां जिवी सोन दिल्ल्या आमचे खातीर जैते वन जाल्ल्या पुनर्जीवन जाल्ल्या आज आमचे सवय सदां काळ आसच्या तुका जावं वर्गा तुका जावं महिमा तुका जावं स्तुती हालेलुया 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 तेजे बऱ्या गवळ्या असो देवा बापा असो पवित्र आत्म्या असो तरी एक देवाचो मोग आमी वर्णून गावया आमी अपूर्वाचें गीत देव बापाचो मोग वर्तो B17 पेज 77 B77
page 77. देव समोर वरतो ताळी पेटून संतोषान आमी गावया. देव बापा समोर वरतो संसाराचो ताणे केलो पातकी मनशाक सोडवून दिवच्या भूताक आपल्या ओपून दिल्लो. देव बापा समोर वरतो संसाराचो ताणे केलो पातकी मनशाक सोडवून दिवच्या भूताक आपल्या ओपून दिल्लो. व्हरतो मोगतो ओ व्हरतो मोगतो संत्रळा प्रासूस व्हरतो मोगतो ओ व्हरतो मोगतो संत्रळा प्रासूस व्हरतो मोगतो ओ व्हरतो मोगतो गुण सागोरा प्रास गुण व्हरतो मोगतो ओ व्हरतो मोगतो गुण सागोरा प्रास गुण. Jesu बरो गवळी आमचे कधी संवसारी जीव दिल्लो तसो मोग व्हरतो मोग विशेष मोग आज आमकां जिवीत जावन दिल्लो मोग आमचे सगळे ल्हान काळा आसचो तो गवळी तसो मोग व्हरून नांव वाडून वाकून आज ताचे देन संतोष पावया ताका अर्घां दिवया स्तुती करया. बापान पुताक संवसाराक धाडलो जेजू मनशा रूप घेवन आयलो एकामेका मोग करच्या मोगा मंद मेंताने दिलो. बापान पुताक संवसाराक धाडलो जेजू मनशा रूप घेवन आयलो एकामेका मोग करच्या मोगा मंद मेंताने दिलो. व्हरतो मोग व्हरतो मोगतो व्हरतो मोगतो संत्रळा प्रासू व्हरतो मोग व्हरतो मोगतो व्हरतो मोगतो गुण सागोरा प्रासू व्हरतो मोग व्हरतो मोगतो व्हरतो मोगतो संत्रळा प्रासूस व्हरतो मोगतो व्हरतो मोगतो गुण सागोरा प्रास गुण. तसमेच मोग व्हरतो मोग तो गुण सागोरा प्रास व्हरतो तसो गुण मोग विशेष मोग आमी नियाळो वाकून ताची स्तुती करून गावया ताचे देन संतोष पावया. बऱ्या गवळ्याचो तो आनंद उल्हास आमचो करया. एकामेकाक बोगसांनी दिवच्या खालतेपण आमी स्वीकार करच्या आपल्या शिसाचे पाय धुवच्या ताचे पोरी आमी जावच्या एकामेकाक बोगसांनी दिवच्या खालतेपण आमी स्वीकार करच्या आपल्या शिसाचे पाय धुवच्या ताचे पोरी आमी जावच्या. व्हरतो मोगतो व्हरतो मोगतो संत्रळा प्रासू व्हरतो मोगतो व्हरतो मोगतो संत्रळा प्रासूस व्हरतो मोगतो गुण सागोरा प्रासू व्हरतो मोगतो गुण सागोरा प्रासून व्हरतो मोगतो संत्रळा प्रासूस
morto, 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 gun, gun, sagora pras, gun, sagora pras, gun, sagora pras. Hallelujah, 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 smya, amcha smya sarvanda, Baba amcha rasnara nepasnara sambalnara, तुझे क्लास्पता आमचे खातीर संवसारी धाडलेल्या जेसू आमच्या सवया सर्वोंदर आमचे सवय सदां काळाच्या जेसू बऱ्या गवळ्या आमचे खातीर जीव दिल्ल्या जिवीत सोन दिल्ल्या पुनर्जीवन जालेल्या पवित्र आत्म्या आमच्या मसदरा देवा सदां काळ आमचे सवय वस्ती करच्या तुजो मोग व्हरतो तुजी काकुळत दयावरती Sagora prasgun, Antala prasvus sumo. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord, praise the God, hallelujah. Thank you, Jesus. Vorto mokto, vorto mokto. Santrala pras, vorto mokto. Vorto mokto gun sagora prasgun. Oi समय समोग vorto उंतरा प्रास वुंस सागोरा प्रास गुणतो तो बऱ्या गवळ समोग आमकां समय कळीत करता देवाचें उतर आमी आयकुया जो हांव सोंजलाव स्वरदा 11 वोळ John chapter 10 verses 11 to 18. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो जुआं परमने जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता तुका येसुमिया हांव बरो गवळी बकऱ्यां पासत आपलो जीव दिता पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय आनी बकरय ताचे स्वंत न्हय देखून सुने वागट येता तें पळयतच तो बकऱ्यांक सोडता आनी पोळण धांवता सुने वागट बकऱ्यांक धर्न दुस्पटायता कामाक रावलेलो पळटा कित्याक तो सांबाळसो मनीस बकऱ्यांची ताका चिंता ना हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बकरे म्हाका वळखतात म्हज्या बकऱ्यां बसत हांव म्हजो जीवस दिता ह्या हिंडन नातिल्ले हेर बकरेय म्हाका आसात तांकांय हांवें लागीं हाडी जाय तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी म्हजो बाप म्हजो मोग करता कित्याक म्हजो जीव परतून परत्यान जोडचे खातीर हांव तो ओपून दिता कोणी म्हजे कडचो बलात्कारान तो काडिना म्हजे स्वंत कुशेन तो हांव दिता तो दिवंक आनी तो परत्यान फाटी घेवंकी म्हाका अधिकार आसा अशें कर म्हूण म्हज्या बापानच म्हाका ताकीद दिल्या देवाचे पूत वाकनी तुका क्रिस्ता एक घडी बोर आमचे दोळे आमी दंप्या जेजू बरो गवळी आसाचे सुवे आमी हो एका वराचो वेळ करसून आसा आराधन कर स्तुती कर आनी आतां देवाचें उतर आयकोन आनी थोडो नियाळ करूंक आमी वेता जेजू बरो गवळी आमचे कडेन उलयता जेजू बरो गवळी आमकां मेळोवंक येता जेजू बरो गवळी आज आमकां प्रभुचो संदेश दिता तो आमी स्विकार करया त्या बऱ्या गवळ्याची कृपा आमी मागया पवित्र आत्म्याची कृपा आमचेर समयेस्तांचेर आमी मागोवन घेवया तो जेजू बरो गवळी पवित्र आत्म्या मुखांतर आमचें तें वस्ती करता आमचे कडेन उलयता
तर हेंकां दारागयत आसतना पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. Come Holy Spirit. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा. ये पवित्र आत्म्या आमकां जेसू बऱ्या गवळ्या सरशी दवर, ताका पळोवंक, ताका आयकूंक, ताचो अनुभव करून ताका जाणा जावंक आमकां फावो कर. Come Holy Spirit, ये पवित्र आत्म्या. सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ. घुटने टिका कर, सर झुका कर, हाथ उठाता तेरे लिए. घुटने टिका कर, सर झुका कर, हाथ उठाता तेरे लिए. सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा, वही पवित्र आत्म्या, हे आमकां तूं अभिषेक करून घे. आमची मनां आनी काळजां तूं उगडून घे. तर आमचो काळो पयस करूं घे. तर बांदपास बंदड्यो आमच्यो सगळ्यो काडूंक तूं ये. आमकां तुज्या कृपेन भरूंक घे. आमकां तुज्या मोगान भरूंक घे. Come Holy Spirit, ये पवित्र आत्म्या. यीशु ही मार्ग है, यीशु ही सत्य है, यीशु ही जीवन है. यीशु मेरा प्रभु, यीशु ही मार्ग है, यीशु ही सत्य है, यीशु ही जीवन है. यीशु मेरा प्रभु. सिर्फ पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा, सिर्फ तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ. घुटने टिका कर, सर झुका कर,
तेरे लिए घुटने टिकाकर सर झुकाकर हाथ उठाता तेरे लिए पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा नमान मरिए गुणवत्ले समझे संगता श्रेम तो तुम सदैव सदैव फॉल तुझे कुछ चेंज जेसु बगेन मरिए देवाश में अमाउपियां का तेव नदिकर अतानियम चामर नचकली आमेन महिमा बपा कनिपता कनि पवित्र आत्म्याक रशयतन सदा सर्वदा आमेन पुनर्जीवन जेसु क्रिस्तते जेसु बऱ्या गोळ्याते अशा मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो आज आमी जेसु बऱ्या गोवळ्याचो आयतार आनी एका वृत्तीर देव पावण्याचो आयतार आमी आचरण करता आनी आज जेजू बऱ्या गोवळ्याच्या आयतारा दिसा आमी एक वर जेजू सवय भोव पवित्र सक्रामेंता सवय जेजू बऱ्या गोवळ्या सवय आमी करसून आसा आनी आज आमी आयकल्लें तें वाचप जुवांच्या वांजलांतले 10व्या अवस्वरांतलें आनी प्रत्येक तुमच्या मतीक हाडटा ह्या घडये एवढा आसा काडटा 14 आनी 15वी वळ जेजू बरो गवळी कितें सांगता हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात म्हज्या बोकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीवस दिता कितल्या पुरबायचें उतर मोगाळ भावना आनी भयणीचो बरो गवळी आमकां वळखता आनी आमी बऱ्या गवळ्याक वळखुनचें कितलें दादोसकायेचें कितलें बरें आनी कितलें आमच्या फायद्याचें एक काणी तुमी आयकल्या जावं बरो आयकूंक ना तर आतां आमी आयकुया एक काणी वा एक घडीत अशें आसा एक दीस एका फिरगेचें तो एका फिरगेच विघाराक एका व्हडल्या ग्रेस्त मनशान आपणा घर जेवणाक आपयलो खंय आनी फिरगस विगार सांजेर जेवणाक वचोंक तांगेर तयार जालो तांगेर एक कार्य आसलें आनी फिरगस विगार एक क्लोज जालो म्हणून देखून ताचे सवय ताच्या मिरण्यामाकी तो आपूण व्हरून गेलो आनी अशें दोगी विगार आनी मिरण्याम दोगी ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा पावले आनी जेवणाक सक्कड तयार जाल्लीं जायतीं सैरीं आयिल्लीं जायतो लोक थंयसर एकठांय जाल्लो आनी विगार आनी मिरण्याम पावतच तांचें कार्य सुरू जालें आनी जेवणाच्या पयलें तांणी एक मोठें एक कार्य म्हणलें बरी एक मनोरंजना खातीर एक कार्य आसा केल्लें आनी हें कार्य सकडांनी कोण जमा जाल्लीं सकडांनी कितें म्हणी त्या दिसा कितें म्हणी सकडांक आसोवचें बरी मनोरंजन दिवचें बरी करी जाय म्हणून जमरोक थोड्यांनी पदां म्हणा जाय थोड्यांनी वा खंयचीं गितां वा थोड्यांनी कितें मिमिक्री थोड्यांनी कितें तांच्या देण्या प्रकार तांकां देवान दिल्ल्या देण्या प्रकार सांगता मेळिल्लो हो एक वेळ सकडांनी एक मोठें मनोरंजन कार्य दिवचें म्हणून आनी अशें तांणी आयोजीत केल्लें सकडांनी सुरू केल्लें जमा जाल्ल्या सकडांनी घरच्यांनी सैऱ्यांनी सबार वेळ अशें तांणी करसितना थोड्या वेळान आतां सकडांचें जाल्या उपरांत आतां विघराची सर्ती आयली आतां विघार ताका विचारलें फादर सकडांनी आतां तांचे तांची ल्हान ल्हान आयटम म्हणले बरी मनोरंजन करून दाखयलें आतां तुमी कितें म्हणी तुमकां दिल्ल्या देण्या प्रकार कितें म्हणी करीचें वा एक आमकां आसयचें एक मनोरंजन दिवचें म्हणून विनंती करतना विघाराक नाका म्हूण जालें ना नाका म्हणून आनी ताणें जेजू बऱ्या गवळ्याचें किर्तन बरें करून गायलें तो एक गावपी जावन आसलो देखून बरें करून जेजू बऱ्या गवळ्याचें किर्तन तो गायता Psalm 23 आज जेजू बऱ्या गवळ्या साहित्यार तुमकां कळीत आसा विविध कंतारां तुमकां कळीत आसा जावं बरो ताणें गायलें सुमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणें ना
सोमी संगी आसतना बेंबिरांत म्हाका ना. आनी अशें सगळें किर्तन बोव प्रभायन गिबे घरान गायत आसतना सगळ्यांनी ताका शीत दिवन आयकलें आनी आयकोन ताची शाबासकी तांणी केली. सगळ्यांनी ताळयो पडल्यो. आनी आतां हांव उरलो एकलो. तो कोण? तो घरा आयिल्लो मिरण्या. हाका शिकप ना, हाका वाचूंक बरोवंक येना. देखून सगळ्यांनी वत्ताय केली. सगळ्यांचें जालां. आतां विघरांनी गायलें. आतां तुवें कितें म्हणी खरी जाय आमकां आस मनोरंजन आनी ह्या कार्याचो एक वांटो. देखून आतां निमाणो तूं मात उरलाय म्हणून ताका वत्ताय करता आसतना आनी उपरांत विघरांनी ताका सांगतना वय तुवें कितें म्हणी करीचें. तो म्हणलो म्हाका विघरा बरी गावंक येना, म्हाका तसलें देना, म्हाका शिकप ना, म्हाका वाचूंक बरोवंक येना. पूण हांवें विघरांत हांव आयकल्लें हेंच किर्तन म्हाका इल्लें म्हणी येता जेजू बऱ्या गवळ्याचें म्हणून ताणें दोळे धांपलो. सगळें किर्तन तुमकां हांवें बाय हार्ट येता जावं बरो जेजू बऱ्या गवळ्याचें किर्तन. आनी ह्या मिरण्यामान सांगूंक सुरू केलें. ताका निजाकी भें दिसतालें पूण ताणें धैर्य खावन गेलें आनी जेजू बऱ्या गवळ्याची कृपा मागून तें किर्तन ताका कितें विघरान सांगिल्लें वा शिकयल्लें त्या परी व्हडल्या ताळ्यान बोवा पुरबायन ताणें तें गीत गावंक ना किर्तन, पूण ताणें किर्तन सांगलें. आनी हें आयकोन विघार आनी थंयसर हजार जाल्लीं सगळां विस्मीत जालें आनी थोड्यांच्या दोळ्यांनी दुखां सयत वाडलीं. बोवा पुरबायन ताणें तें किर्तन सांगता आसतना तांकां विशेश अनुभव जालो. आनी हो अनुभव इतलो तांकां जालो की विघार सयत विस्मीत जालो. आनी उपरांत सगळ्यांनी ताची शाबासकी केली. विघार उबो रावन म्हणलो म्हाका बऱ्या गवळ्याचें किर्तन येता, गावंक येता, पूण मिरण्याम बऱ्या गवळ्याक वळखता म्हणलो. I know the song, but he knows the shepherd. मोगाळ भवानी बहिणी, ह्या एका घडितांत काणयेन भोव व्हरतलें सांव आसा. आज जेजू बऱ्या गवळ्याचो आयतार, देव आपोवण्याचो आयतार म्हणून आमी आचरण करता. आनी आतां एक वराचो वेळ आमच्या सुमया सुवें जेजू बऱ्या गवळ्या सुवें आमी करसून आसा. आमकां जेजू कितें सांगता. आज एक वर ताचे सुवें आमी करसीत आसतना आज जेजू बरो गवळी आमकां कितें संदेश दिता. मोगाळ भवानी बहिणी, जेजू बऱ्या गवळ्या विशयांत आमकां कळीत आसल्यार पावना. जेजू बऱ्या गवळ्या विशयान जायतें आमकां कळीत आसा जावंक पुरो. आमकां गावंक गोत्त आसा, आमकां देवाचें उतरी कळीत आसा. जेजू बऱ्या गवळ्या सुवें आमी मयतो वेळ करसितावी जावंक पुरो, पूण ताचो अनुभव ताची सळावळ आमकां आसा गी, द इंटिमसी, द रिलेशनशीप. आज जेजू बरो गवळी आमचे मुखार आज आमचे कडेन उलयता आनी आमचे कडेन विचारता. आमी जाणाव गॉड स्पीक्स टू अस थ्रू अस. देव आमचे कडेन आमचेच मुखांत उलयता थ्रू आर स्पिरिच्युअल फॅकल्टीज. देखून ह्या जेजू बऱ्या गवळ्या विशयांत जाणा जाल्यार पावना, पूण ताका जाणा जावचें, ताका वळखोवचें भोव गरजेचें. देखून आयचें उतर पळया, हांव बरो गवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता, तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. हाव कॉन्फिडंट आ गुड शेपर्ड इज. कितलो आमचेर तो पाती येता, कितलो आमचेर आमचो बरो गवळी बरवो आसता की आमी ताका वळखता म्हणून, आमी ताचो ताळो आयकता म्हणून. वय मोगाळ भवानी बरें हांवें केदाळाय सांगचें आसा, जेजूक वळखोंक, जेजूक पळोवंक आमी 4 तरांनी वळखोवये. कसल्यो ती 4 संगती. आज जेजू बऱ्याक आमी जाणा जायचे, ताका वळखचे, ताचो ताळो आयकचे. 4 संगती जावन आसा सीइंग, हियरींग, फीलिंग अँड नोईंग. कोंकणींत आमी म्हणयेत ताका पळोवचें, ताका आयकोवचें, ताका भोगचें आनी ताका जाणा जावचें. सीइंग.
वय आमी जेजू समय वेळ करसीत आसतना आज आराधनान पूण विशेषरान एक वैयक्तीक मागणी आमी करतना आमचो वेळ आमी जेजूक दितना बऱ्या गवळ्याक आमी ताका पळोवयेत मोगाळ बाबा आनी भयणी पळोवचें जावं बरो विजन्स जावं बरो ही विजन्स वा दर्शनां आमच्या मोतींत येतात वा जावं बरो एक विशन वा दर्शन आमच्या मोतींत भितरल्या मोतींत येता भितरच इंटर्नल विजन्स आमी म्हणटा वा भायर आमकां दिसतात जेजू समय आमी जेजूक वळखतना ताची सळावळ जातना आमकां अशें जाता ताका पळोवयेत देखून आमी मोगाळ भवान म्हणी जेजू विशयान जाणा आसल्यार पावना बऱ्या गवळ्या विशयान पूण ताका पळोवंक आमी मुखार सरचे आमी अत्रे गाजे वी नीड टू सी हिम कित्याक तो आमकां मेळोवंक येता देखून ताका पळोवचें गरजांनी एक हियरींग ताका आयकुचें जेजू आनी एक कडेन आमकां म्हणटा 10व्या वसुरान 20 आनी 7 वळ जेजू काले म्हणटा पळया जॉन चॅप्टर 10:27 जेजू म्हणटा 27 मुझे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात मुझे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात माय शीप हियर माय वॉयस देखून जेजू विशयान जाणा जाल्यार पावना जेजूचो ताळो आयकुचें म्हज्या जिवितांत सबार फावटी हांवें ताचो ताळो आयकला सुमी आसो प्रत्येक तरान कश्टांत आसतना प्रत्येक तरान एक दीस म्हाका उडास जाता एका एक्सिडेंटांत एक दीस हांव आनी थोड्या ह्या जागां सांगता खंयच्या एका इगर्जेक पैन करून दनपारांच्या वेळार हांगा हांव बेसरता आसतना स्पश्ट करून जेजू उलयलो ताचो ताळो आयकलो तो म्हणलो हांगा बसनाका तशीन बस देखून मोगाळ भावा आनी भयणी आमी जेजू बऱ्या गवळ्याचो ताळो आयकचे जाल्यार हेर ताळे उणे जायचे संवसाराचे वा हेर खंयचेय दुसरे ताळे आमकां जेजूतान पयस करचे ताळे जावं कोणाय व्यक्तींचे जावं संवसाराचे जावं देवसराचो वा हेरांचो म्हजोचो आमचोच ताळे ते उणे जायचे जर ते आमी उणे करूंक जेजूक ते ताळे आमी समर्पण केले आनी जेजूचो ताळो आयकूंक आमी मुखार सरल्या तर जेजू बरो गवळी खंडीत जावन आमचे कडेन उलयतलो ताचो ताळो आयकूंक आमकां जातलो देखून सीइंग एंड हियरींग आनी तिसरें फिलींग बोगचें तर जेजूक बऱ्या गवळ्याक बोगचें वा कितेंय न्ही थ्रू फिलींग आमचे कडेन तो उलयता पयल्या दिसांनी एक घडीत म्हज्या जिवितांत ही जालें मैसूराक आनी बेंगलोराक पैनकर नांव आसतना मैसूर रेतीरेक बेंगलोर मिटिंगाक आनी अशें मैसूर तावन बेंगलोरचे वाटेर एक्सप्रेस हायवेर आसतना सकाळींची 5 वरां आनी सुमार एक 3-3.5 वरांचें पैन मैसूर तावन बेंगलोर आसलें हांव ड्रायव्ह करून आनी दोगां सांगाताक घेवन वता आसतना मागणें करून वतना एक विशेष भोगाप म्हज्या मतींत आयलें मागतना सुमयान म्हज्या मतींत घालें आज तुज्या दुतां राखण बडव्या खातीर आमी मागता हांव राखण बडव्या खातीर पूण राखण बडव्यांक फर्माय म्हणून यू सी आय फेल्ट त्या दिसा म्हाका भोगलें राखण बडव्याक फर्माय म्हणून जेजू वा पवित्र आत्मा म्हज्या मतींत घालता आनी हांवें जेजू कडेन म्हळें इंग्लिशान कोंकणींत वा इंग्लिशान हांवें मागलें जेजूक म्हळें देवाक म्हळें देवा आमच्या राखण बडव्यांक तूं फर्माय आमची राखण करूंक जतन करूंक आनी हांवें अशें कित्याक मागलां म्हणून म्हाकाच गोत्तू ना पूण थोड्या वेळान ते एक्सप्रेस हायवेर येता आसतना मोगाळ भावा आनी भयणी म्हाका कळ्ळें कित्याक हांवें तशें मागिल्लें कित्याक देवान म्हाका तशें मागोवंक सांगिल्लें कित्याक म्हाका त्या दिसा तशें भोगलें त्या हायवेर 3 लेन आसात 1 2 3 हांव मदल्यांत आसा आनी हांव 80-100 स्पीडर येता आसतना दोनूय कुशी खाली आसात फाटल्यान येवचें एक कार तें त्या कुशीक ह्या कुशीक वचना पूण म्हज्या लेनांत म्हज्याच त्या जाग्यार अशेंच मदेंच तें येता म्हाका कळ्ळें वो सीदा येवन आसा कितें करता कोण ना म्हणून पूण हांव भिवूंक ना सीदा आनी इल्लो स्पीड कान घेवन हांव मुखार गेलो थोड्या वेळान हांवें पळयलें आमकां कळ्ळें हें कार सीदा येवचें आमकां मारचें आसलें पूण ताका कळ्ळें तो आमकां मारता म्हणटा ताणें ब्रेक गेली त्या ब्रेकीच्या आवाजाक
आनी उपरांत आमकां तो लागता म्हणून ताणें गुंडायलें जांपरा आनी गुंडायल्लें कार त्या तितल्या स्पिडार आनी ब्रेक गेल्ल्या त्या फोर्साक ताका वोन त्या सायडीक मार इश्टीन वेचे फाटींक वोन पिटो पिटो जावन उसळ्ळें. हांवें चिंतलें म्हाका ताणें मारला म्हणून कारार आसल्यांक हांवें सांगलें आमकां ताणें मारलें म्हणून. पण ताणें म्हळें ना फादर आमकां मारूंक ना. हांवें वचून सायडीक वचून जीप रावयलें पळयलें आमकां चुरी कांय जावना. पळय मोगाळ भवानी म्हणी देव आमकां राखता. वी कॅन फील हिम. देखून आमी मागचें दिसपडतें हे बऱ्या गोवळ्याचो सांगात करचो, ताका आयकुचें पळोवचें ताका भोगचें भोव गरजेचें. अँड नोईंग ताका जाणा जावचें. थोडे बडी आमी मागता आसतना आमचे मुखार डावनलोड केल्ले बरी येता. जांप्र देवाचें उतर तुका येवंक बरो वा कसलेंय घडीत देव मतीन घालूंक बरो. डावनलोड जेजू सांगता आनी अशें मोगाळ भवानी बरी जेजू बऱ्या गोवळ्याक विविध तरांनी आमी जाणा जावये. ताचे विशयेन जाणा जाल्यार पावना, पूण ताका वळखुचें ताका आयकुचें भोव गरजेचें. जेजू आमचे कडेन तें विचारता. बरो गोवळी जावन एक घडी बरो आमचे दोळे आमी दांपिया सगळ्या दोळे दांपोवन आज मागया ती कृपा. एक बरी सळावळ बरो संबंद आमचो जेजू थंय जायजे बऱ्या गोवळ्या थंय जायजे. आज आमी कृपा आमचेच खातीर आनी सगळ्या आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर कोणा खातीर आमी मागोवंक आसा आमी मागया. एका तारगयत आसतना आजच्या बऱ्या गोवळो आमकां ती कृपा दी म्हणून आमी आशेवया. ही आमचें मागणें जावं. E64 पेज 145. सोमी म्हजो गोवळी कितेंच म्हाका उरना. Jesus is my shepherd, Lord is my shepherd, nothing shall I want. जेजू बरो सोमी म्हजो गोवळी. सोमी म्हजो गोवळी कितेंच म्हाका उरना. सोमी संगी आसतना बेबिरांत म्हाका ना. सोमी म्हजो गोवळी कितेंच म्हाका उरना. सोमी संगी आसतना बेबिरांत म्हाका ना. बेबिरांत म्हाका ना. हय सोमी आमकां मेळोवंक येता. आमी ताका पळोवया, आमी ताका आयकुया. आमची जतन घेता तो. आमकां सोदून तो येता. आमी ताचे समय ताच्या हिंडांत आसा जाय म्हण तो आशिल्लो. ताची कृपा मागया. सदांच ताका पळोवंक ताचे जतने घाल आमी जियोंक ताचो आदार मागया. तरणे पाचवेंतन असले कडेन सरव म्हाका तो सोदून दिता. उदका लागीं व्हरून म्हाका तानेक मुझे तो पिवंक दिता. सोमी म्हजो गोवळी कितेंच म्हाका उरना. कितेंच म्हाका उरना. सोमी संगी आसतना बेबिरांत म्हाका ना. वय सोम्या तूं आमचे सोय आसाय म्हणून सदांच सरी एका वेळा आनी घडी प्रत्येक तरान आमच्या कश्टा संकश्टान सोम्या तूं आमकां मेळोवंक येताय म्हणून. तूं आमकां आदार दिताय म्हणून. हय तुका पळोवंक तुका आयकूंक तूं करपा दिताय म्हणून. सोम्या आमी पातयेवंक त्या बरी मेठां काडूंक आमकां करपा दी. सोम्या तूं आमचे सोय बरो गोवळी जावन सदांच आसा. तूं आमकां साडिनाय. पगार तुजो आमकां करपा दिवंक तुका पळोवंक आयकूंक तुका वळखूंक जाणा जावंक आमकां फावो करताय. सोम्या आमच्या कश्टान संकश्टान आमच्या जिविताच्या एका घडये प्रत्येक तरान अशेर वाटेंतल्यान आमी चलतना
आमकां सुया सायश कृपा दे. त्या कश्टांत आमी उतरून आनी त्या कश्टा मुखांत आमचो बावट घट तूं करताय म्हणून वळखून मुखार वचूंक तुका महिमा दिवंक आमकां फावो कर सुया. Yes Lord, bless us. अशीर वाटेंतल्यान हांव चलतना मोचे बराबर मेटा काढता. कश्टांची वाट संकताना म्हाका वाटवून तो मुखार वेता. सुमी मोसो गवळी कितेंच म्हाका उनेना, कितेंच म्हाका उनेना. सुमी संगी आसतना भेंबिरान म्हाका ना. वय सुमयाक आमी सक्कड दिवया. आमचेर एक गरजो, आमच्यो वैयक्तीक गरजो कितेंय आसात, आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो ज्यो कितेंय आसा. आज आमची भुरगीं आमची वचनाक आजारी सोडली, आमच्या घरा जाग्यार कसलेय समस्या आसा. आज दुस्मान आमचेर वेडो घाल्लो आसा. आज जायते बेबिरांत आज वार्तरांनी आमी सलवल्ले बरी वयले देस्पर कंगाल जाल्ले बरी आमकां बगता. सुमयाक उलो मारया, सुमयाचो ताळो आयकुया, सुमयाक पळोवया, तसो अनुभव करया, ताका जाणा जावया, वळखुया. तो आमचे सुमया आसतना आमकां भेरा सक्कड आमकां तो दिता. ताका साद म्हळें कितेंच ना, आमकां आपडटा, बरें करता, गूण करता. आमचे कुटुंबां तो बरें करता, आमचे संबंद बरें करता. आमच्या एका कसल्या संकश्टांतले आमकां उबारता, निवारता. त्या सुमयाक सगळें दिवन आमी मागया. तो आमची जतन करूं, आमकां संतोश भरीत करूं, आमकां आनंद भरीत करूं. मोची सदांनीत जतन घेता, दुस्मानांतावन तो म्हाका राखता. मोगान पोशेन संतुश्ट करता, जीवन मुझे तो नंदन करता. सुमी मोजो गवळी कितेंच म्हाका उनेना, कितेंच म्हाका उनेना. सुमी संगी आसतना बेबिरांत म्हाका ना. सुमी मोजो गवळी कितेंच म्हाका उनेना. सुमी संगी आसतना बेबिरांत म्हाका ना. वय मगाचना आमी मागया ह्या घडये. जेजू बऱ्या गवळ्याक आमकां समी आमचे कुटुंबां ते समा बिडयत आसतना विविध ते समा आसात. आज आमच्या भारतांत एलिसांव सुरू जाला. वय एलिसांव सुरू जाल्लें तें 7 हंतांनी आसचें. बऱ्यान जावंचे खातीर समी बऱ्या गवळ्याक आमचे भारत देश मुखले सगळे एलिसांव भेटोवया. हरी एक फुडारी, हरी एक पार्टी आनी वोट घालचे हरी एका व्यक्तीक आमी समर्पण करया. आज आमचो भारत देश जेजू बऱ्या गवळ्याच्या हाताखाल आमी भेटोवया. बरो सरकार आमकां मेळचे खातीर आमी सगळीं मागया. आनी तशेंच आज बऱ्या गवळ्याचो आयतार देव आपोवण्याचो आयतार आमी आचरण करता. देव आपोवण्या खातीर आमी मागया. बरे यासाक, बरे मिशनरी, धार्मीक भाव भयणी खातीर आमी मागया. जेजू बरो गवळी ताच्या काळजा सारके गवळी आमकां दिव म्हणून आमी मागया. समेस आमच्या यासकां खातीर आमकां वळख आसच्या, आमच्या जिवितांत आमकां कुमक आदार दिल्या समेसां खातीर, धार्मीक भाव भयण्यां खातीर, मिशनरी खातीर आमी मागया. पवित्र सभे खातीर आमी मागया. पाप साहेब कार्दिनाल बेस्पिया धार्मीक भाव भयणी हरी एक फुडाऱ्यां खातीर मागया. संगी सगळ्या राष्ट्रां खातीर, विविध राष्ट्रां प्रदेशांत खंय झुजां आसात, झगडीं आसात, इराण, इस्रायल, रशिया, युक्रेन, साऊथ सुडान, विविध राष्ट्र समयाक आमी समर्पण करया.
मरेपर्यंत आमचो कश्टांचो लोक आसा सवार तेंपा पर्यंत कश्टून आसा. आज आमचे कडेन कोणें मागणें विचारलां जांकां आमी मागता म्हूण बसयलां. समेज तांकां आमी समर्पण करया. तशेंच हांगासर जायतीं तेसांवां आयल्यान ह्या आमच्या मंदिरांत आमी तीं तेसांवां ह्या घडये भेटयता. त्या सर तेसांवां खातीर आमी मागता. आमी समेजता आमचे दोनी हात वान त्या जेसू बऱ्या गवळ्याक सगळें समर्पण करून परत आमी म्हणया समय म्हजो गवळी केदेंच आमकां उणें ना. समी संगी आसतना भेबेरान ना. सगळें तो सांबाळता आशिर्वादीत करता. त्या भावार्थान आमी गावया. सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणें ना. कितेंच म्हाका उणें ना. सोमी संगी आसतना बेबिरान म्हाका ना. सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणें ना. सोमी संगी आसतना बेबिरान म्हाका ना. आमी स्तुती कर मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. वैसम्या तूं बरो गवळी जावन सयन आमच्या शेळयां खातीर जीव दिल्लो रगत वरयलो. जेसू तुज्या नांवान आमकां आशिर्वादीत कर. सरयेक आमच्या बांदपास बंदड्यांतले आमकां सुडका दी. हरी एककडे श्रेंतली समय आमकां बोरी कर गूण कर. तुज्या गाया वरवीं आमी बोरी जाल्यार त्या गायांच्या सत्यान आमकां आपड. बोरें कर सर दुस्मान देवसार संवसाराच्या वर्सांतावन पासातावन गुलामपणांतावन सुडका दी. May you be blessed, healed and delivered in the mighty name of Jesus. May Jesus set you free from every addiction, every sin, every sickness. समेयान तुझ्या नावान आशीर्वादित कर. बरो घोळीतून जावन आसा आमचेर आमच्या कुटुंबांचेर धाड तुझें बेसांव. आमच्या विविध गरजांचेर तुझें बेसांव घाल. सगळ्या विविध संवसाराचेर विविध राष्ट्रांचेर आमच्या भारत देशाचेर पवित्र सभेचेर वडिलांचेर मुखेलांचेर आशीर्वाद घाल. Bless and heal and sanctify us. Lord, set us free. May your kingdom come. तुझ्या रास्यां खुशी जारी जावं. आमी तुका वळखोंक चड आनी चड तुका जाणा जावं. पळय तूं बरो गवळी आमचे सुमया आसाय म्हणून सुमया तूं आमकां सुमया कळीत कर. तुका पळोवंक आयकोंक तुका बघूंक जाणा जावंक आमकां फावो कर. Pray Lord in your name. Bless us, heal us, deliver us, sanctify us. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you Lord, thank you Jesus. Hallelujah. मागया मोगाळ भगवान बरी समेच बेसांव घेवंक आमकां समय तयार करया. जेजू बऱ्या गवळ्या असो आमी उडास काडलो एक वर ताचे सोय आमी करतले. आमच्यो गरजो आमी भेटयल्यात. विविध गरजोय आमी भेटोवन आसात. कितें ताका भेटोवंक आसा ह्या घडये आमच्यो वैयक्तीक गरजो कसल्योय आसात सगळ्यो आमी भेटोवया. त्या मंदिरा खातीर आमी मागया. दैवी ग्लोरीतीर मंदीर हांगासर आश्चर्य एक ह्या सकां खातीर मागया. हरी एक भाव भयणी खातीर मागया. जे कोणूय हांगासर आतां जायत्यो रिती चलतात. फाटल्या हप्त्यांनी बऱ्यो रिती जाल्यो. आतां ह्या हप्त्यांत आज सावन कोंकणी रितीर आसा. पास्कांची स्पेशल कोंकणी रितीर. ताचे उपरांत टी.के. जॉर्ज फादर फ्रँकलीन तांच्या पंगडा जावन कन्नड रितीर आसा ह्या एप्रील म्हयन्यांत. आनी मेयांत आमकां पयल्या हप्त्यान कोंकणी रितीर. दुसऱ्या हप्त्यान यासाक आनी धर्मीक भाव भयणी खातीर रिलिजियस प्रीस्ट एंड रिलिजियस रितीर आसा. तिसऱ्या हप्त्यान ब्रदर प्रकाश आनी आमी संगत मेळोवन कुटुंबाची रितीर चलोवन व्हरतल्या. विशेष कुटुंबाची रितीर. आनी ताचे नंतर मेयाच्या अखेरच्या हप्त्यान 20 आनी 7, 20 आनी 8, 20 आनी 9 आनी 30 4 दीस 9 तावन 5 सिस्टर विमला जेजूचे घाय आसली ती तमिळनाडू वा केरळा तावन तेचे शिवाय आनी एक सिस्टर आनी एक पदराप अशें ती रितीर इंग्लीश आनी कन्नडान तर्जुमो तसो आसा. कुटुंबा खातीर विशेष संमेलन हांगासर आसतलें. देखून ह्या सर रितीरां खातीर संमेलना खातीर मुखल्या दिसांनी हप्त्यांनी आसच्या हरी एक रितीरां खातीर गरजां खातीर आमी मागया. तुमचे बेसांव मेजोवन घेवया आनी मान एकंतर आमी गावया. हे देवडा सक्रामेंताक सस्तान लमान करया.
स्तुति जावं, पृथ्वी महिमा सस्ता सस्ता, एका स्थळार हर्षिता, दोघांच्या स्विरिता, समसमीना वर्ता. प्रार्थूया. हे देवा, विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टां सोडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिसराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तुमची येताय रास करताय सासनाच्या सासना. आमेन. तकली बगावन समयाचे आशीर्वाद आमी जावन घेवया. स्वामी म्हजो गवळी किरण म्हाका उलयना आनीक पटी आमी गावया सांगता. स्वामी म्हजो गवळी किरण म्हाका उलयना कितेंच म्हाका उलयना. स्वामी संगी आसतना बेरान म्हाका ना. बरें कोळी सांगता. स्वामी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उलयना. स्वामी संगी आसतना बेरान म्हाका ना. तुमकां समय सांग जेजू बऱ्या गवळ्या साहित्य राव मागता आनी समयातय हो सुभावार्थ हो बरोवचो मोग सदांच आसो मना वाशेता. समयाक पळोवंक समयाक आयकोंक ताका बगोवंक ताका जाणा जावंक तसो बरो गवळी आमी समय सांग फावो करूं. गॉड ब्लेस यू ऑल. म्हजें नांव रिटा फर्नांडीस. हांव बॉम्बे मिरा रोड सेंट जोसेफ इगर्जेंतल्यान आयल्या. येताना म्हज्या दुयेक आनी म्हज्या भयणीक हांवें आपोवन हाडला. म्हाका सुमार 5-6 वर्सां मोन आसलें हांगा येवचें म्हणून, पूण ती वेळगडी येवं नासली. पूण हे फावटी आमी कालेंगी चिंतून नासलीं. 2 म्हयन्या पयलीं हांवें रूम बूक करना. हांवें येता म्हणटाना म्हजी धूव म्हणा ताका एक्चुली ते सारकें कोंकणी कळना जाल्यार ते म्हजे सांगत आयले. आनी हांगा येवन म्हाका इतलें बरें लागलें की म्हाका उतरां मेळनात. इतले बरे पाद्रागू इतली समजणी दितात आनी इतलें बरें करून समजयतात. गेल्ले कडेन आमकां बेसांव मेळटा आनी तो आमकां इतलें बरेंपण मेळ्ळां. आनी विशेश म्हणल्यार म्हजें तें मेरिकल जालें. म्हज्या कानान ताका आवाज येता. तशें चलतना येतना आवाज येतालो. पोर हांगा आयिल्ल्या उपरांत तो आवाज म्हजो बंद जाला. देखून म्हज्या काळजांत तुका अर्जान दिता. आनी सगळी फॅसिलिटी जेजून म्हाका फावो केल्ल्या खातीर. आनी हांव पयल्यान हांव न्ही, हांव मस्त वर्सां भायर हाडली. त्या वेळार हांवें मागण्यांत आसा जेजू म्हजें सांगता आसा आनी तो म्हाका सगळें म्हजें मागिल्लें म्हाका फावो करता. म्हाकाय दिता, म्हज्या भुरग्यांक दिता आनी हांव कोणा मागता तांकांय फावो करता. देखून म्हज्या काळजांत